असं पाणी आता नोयना सुरू करून आयज सांगे आमचो आजीव जालेले आसा. आतांच आमी जेजूक आमच्या काळजान घेतला आनी आमी जेजू सोबे सगळीं जाणां एक हो आमचो एकचार आनी सहभागिलेपण आमी सगळीं जाणां बरोबर जेजूच्या विसावान भाग घेता कित्याक जेजू आमचे सोबे जिवंत आसा आनी हें आमकां भगवंत पांचशेरान दाखयलां आपल्या जिवितांतल्यान आनी आतां आमी सगळीं जाणां ताच्या मानांक आमचो राज्य जाल्लेले आसा. तर आमी ही सांज माडी सुरू करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे भयणीनो भावनो आमी खूब न्याय केल्लो आसा आनी करीत आयिल्ले आसा. आमची तयारी 2 वर्सां जाली सुरू जावन आतां खोलाय आमचे मदीं आयिल्ली आसा. पूण आमची खोलाय सदांच आनी आनी घडत आसता कित्याक जितली आमी आमच्या आपलेपणांतली उडी जायत गेल्यान तितले देवाचें आसप आमचे मदें आसा तें उजवाडाक येतलें आनी हे भाशेन भगवंत फ्रांसिसान आपलें जिवीत सांगलें. पयलो मुद्दो तो मागण्याचो मनीस आसलेलो. आमी सगळीं जाणां मागण्यांची मनशां पूण मागण्यान आमी सदांच आमचें आपलेपण आसा तितलें आमी नाजूक धरून ताका समर्पण ताचें जिवीत आमी करूंक जाय. तें मागण्याचें आमचें मन आनी मनोभव आसूंक जाय आनी हो मनोभव आमकां ताच्या जिवितांतल्यान दिसून येता. ताणें कितें केलें हें मागणें तो आपल्या जिवितांत जियेलो. गे दुनिया म्हजी सत्या म्हजी खुशी म्हजें गिन्यान म्हजें काळीज सगळें म्हजें दितलें. तुवें तें म्हाका दिलां तुकाच तें हांव दिलां कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणें ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. हें जाल्लें ताचें मागणें आनी हाका लागून तो मदीक आनी मदीक जेजूच्या जिवितान आपलें जिवीत सारतालो. तर आमी जाणो जेजून आमकां विसाव दिलेलें आसा. तशे भाशेन बाबान आपल्या पुताक आमचे सोडून धाडलो कित्याक लागून आमी ताचे पूत धुवो पूण आमी ताचे पूत धुवो कशें जियेनासलेली आपलेपणान जियेतालीं. पूण जेजून हें आमकां दाखयलें आनी आपल्या जिवितान कशे भाशेन आमी सगळीं जाणां बापाची खुशी करूंक जाय आनी ही खुशी करच्याक आमी आमचें समर्पण करूंक जाय. तें ताणें आपल्या जिवितान आपल्या मरणान आनी पुनर्जिवनपणान दाखयलें. हें भगवंत फ्रांसिसान समजलो आनी ताणें आपलें जिवीत जेजू इतलें समर्पिलें की तो न्हय भगवंत पावलो सारको जेजू ताचे सगळें मागतालो आनी आयज फुड्यान तो मागीत आसा. ताका लागून आमी आमचो इतलीं जाणां जमा जाता. तें देवाचें कार्य जेजून हें सगळें घडून हाडलां आनी ह्या फुडें तो घडीत आसतलो आनी आमकां अदीक आनी खोलाय दिवन आमकां सगळीं जाणां न्हयच आमचो आमी हाची प्रार्थनी पूण आख्ख्या संवसाराक तो आपल्या तोंडान घडून हाडटलो. हें सहभागिलेपण
हो एक चाल आनी ताच्या दिसान आमी फुडें वतल्या जशे भाशेन भगवंताचें शरण गेले. आनी तिसरो मुद्दो म्हणजे हो की आमी आमचें काम करून देवा बापाचें काम जेजू सोबत करून ताणें तें केलें. तर आतां आमी ताचे मदतीन हें मागणें बाबा कुमारी. बाबा उदेंच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवन भगवंत फ्रांसिस्काक तुवें धाडलय आनी ताचे वरवीं देशा देशाच्या लोकांक तुजे पवित्र सुबेन भितर घेतले. त्याच आमच्या मोगाळ सोडवणाची ओळख आमच्याय काळाच्या मनशांक दिवचे ताणें आमची काळजां लासूं आनी ताचे भावार्थ दवरतल्या पवित्र सुबेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोश भोगूं. आमच्या सुर्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवणान जियेता राजवट चलयता शासनाच्या शासनाक. सगळीं जाणां आमी आतां हे माडयेक आमचे नमान करुया आनी ही नोयना ताची सुरवात आयज आमी बापाक करुया आनी ताचे पवित्र आत्म्यान व्हरोन आमचें जिवीत जेजूचें जिवीत जावच्या जशे भाशेन भगवंत फ्रांसिस्कान ती आपणायले तेच भाशेन आमी आपणावन वदी देवाचे मंडळीक आमचें जिवीत सारून आमी आतां ह्या माडेक नमान. सगळीं जाणां आतां आमी बरोबर उत्साहान आमचे बाबा काळजान सांगुया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य संपता येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो विकास सांगली आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक पुरस्कार तशेंच आमची पातळां भरोस आनी आमकां कांय पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. साडी मातसो मनोभोव आमकां करून पिणेन आपलें जिवीत एके सातवडीचे भशेन देवाक भेटयलें आनी देवाची येवजण तिणें करून ताका तिणें सहकार केलो. खूब ती बरोवन तेच भाशेन आमी तिची भुरगीं जेजू सगळें जी जियेता तर ती ताचो बरो आमचे सगळें करता आनी आमकां ती आपणायता. तर ही तिची मागणी आमी म्हणून तिका नमान करून तिचे सारकी आमी उदीक जावन साकरा कशी आमी जियो आतां आमी बरोबर म्हणया. नमान सर्वेस्पर म्हजो गोवणी कांयच म्हाका उणें ना. पांचसो चोरो मेळटा थंयचो सुस्त आड करून दिता. शितोळ उदका सुरी म्हाका तो व्हरता. म्हज्या जिवाक नव्यान घोटाय दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नीट मार्गान चलयता. काळोखाच्या खोंडांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर येत म्हूण म्हाका हुस्कोना. दांड आनी कोंकेन घेवन तूं म्हजे सोडशी उबो आसाय. तांचे वरवीं तूं म्हाका धीर आनी आदार दिता.
म्हज्या दुस्मानाचे दोळे मुखार म्हाका व्हडलें जेवण मांडलां म्हजे माथ्यार घालताय दुमदुमीत तेल म्हजें पात्र उमट बरोवन ओडटा सोंपले म्हज्या जिवितांत तुजी दोळे मोया म्हाका केन्ना सोडची ना सर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाळ करूंक म्हजें ठिकाण आनी सूप उदेतात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं बापाचे पिताचे पवित्र नावे देव तुमकां सोबल्या सांगच्या फुडें आतां 9-10 दिसांची नोवेनाची आनी फेस्ताची तयारी कशी आसता आमी तयारी खूब दीस जाले करीत आसा पूण आतांच न्हय पोरू उपरांत आमी स्टार्ट केले पोरू आनी हे वर्स बरोबर धरून आमची तयारी जायत आसलेली आनी आतां ह्या दिसांनी म्हण तूं खेरीत कित्याक हे एक्सपोज आसा आनी एक्सपोजां 45-46 दीस आसतले ताका लागून आमी आनिकूय तयारी केल्ली आसा पयलें म्हणजे सेवादोर आमची मिसां हांगसूं जाता तो सेवादोर्माची सगळी मांडावळ बरे रितीन केल्ली आसा आनी हातूंत सगळ्या पाद्रींनी भाग घेतलेलो आसा प्रत्येक सेवादोर्मी तयार करच्या 2 पुस्तिका आसात पयलें म्हणल्यार 3 तारखेर पर्यंत फेस्ताचे पर्यंत आनी मागीर 4 येतान 5 पर्यंत ही आनी एक पुस्तिका तयार केल्ली आसा आनी तातूंत म्हणल्यार हितून सगळे बाकीचें जें करूंक जाय तें म्हणल्यार मागणी आसा आनी कशे भाशेन आमी म्हणल्यार हितून ह्या सहभागिलेपणान भाग घेतल्या ती सगळी तयारी आसा त्या भायर आमी प्रत्येक मिसांत वेगवेगळ्या फादरींग